राजकारण एक कित्या खातीर लोकांची भावना आमी सगळ्यांनी वळखूंक जाय आनी जशे लोकभावना आसा त्या वटेन सरकारान आपले प्रयत्न चालू दवरले. ते प्रोजेक्ट शक्यतो थंयचो भायर व्हरात आनी हो स्टँड आमचो कायम आसा. ओल्ड गोवा हो जगातलो एक बरो ट्युरिझम स्पॉट आसा. अशें आसतना बायगिणी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट घालपाच्या प्रस्तावाचेर सरकारान परत एकदा विचार करून हो प्लांट दुसरी कडेन व्हरचो अशें मत MP श्रीपाद नायक हांणी उक्तायला. आपणे ह्यान पयलीं आनी आतांय हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन सरकारान व्हरचो ह्या खातीर प्रयत्न केला म्हण ते सांगतात. MP म्हणटात आपूण ह्याच सरकारांतले आनी आपलो ह्या प्रस्तावाक विरोध ना. मात लोकांच्यो भावना लक्षांत घेता बरे भशेन कितें आसा तें उलोवन हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन व्हरचो म्हण ते उलयतात. राजकारणी हे लोकांच्यो भावना समजून घेवपा खातीर असतात. देखून लोकांच्यो भावना समजून घेवन हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन व्हरपाचेर सरकारान विचार करचो म्हण MP श्रीपाद नायक मागतात. ओल्ड गोवा एक देश जगांतलो एक बरो ट्युरिझम स्पॉट आसा म्हणून सरकारा कडेन विनंती आनी फाटल्या सरकारा कडेन सुद्दां विनंती आमी सगळ्यांनी केल्ली आनी आमी ओपनली म्हणलेलें की बाबा तो प्रोजेक्ट शक्यतो थंयचो भायर व्हरात आनी हो स्टँड आमचो कायम आसा. आमी ते थंयच्यान हलोवपाचो प्रयत्न तुमकांय नाका तो बायंगिणी प्लांट जरी जाल्लें आसा तर लोकांची लोकभावना लक्षांत घेवन सरकारान ताचेर विचार करचो. तुमचो ओपोज आसतलो पर्सनली? ओपोज हांव ह्या सरकाराचो घटक आसा. ओपोजिशन पळय आमी बरे हेणें कदाचित सगळ्यांक समजूत घालून हे करून तो शिफ्ट करपाचो प्रयत्न. म्हणजे तुमकांय थंय बायंगिणी प्लांट नाका त्या एरियान? नाका एक्झॅक्टली म्हणजे त्या एरियान नाका, त्या एरियाक नाका, दुसरे कडेन जाय. पूण बाबुशा कडेन उलयता? हय ऑलरेडी आमचे उलोवणी जाल्ले आसा. सगळे रिक्वेस्ट सगळ्या कडेन केल्ले आसा. CMाकय सांगिल्लें आसा शक्यतो तुमी तो प्रोजेक्ट भावना प्रोसेस भोव सगळो जाल्लो आसा आनी आतां तो बंद करपाक शक्य आसा कारण थंयसर एरिया आमी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस राजकारण एक कित्या खातीर लोकांची भावना आमी सगळ्यांनी वळखूंक जाय आनी जशे लोकभावना आसा त्या वटेन सरकारान आपले प्रयत्न चालू दवरले. ते प्रयत्न सरकाराचे चालू आसा. रिजल्ट विचारता आमी पळोवया. बंगलो जो आसलो न्ही तो डेमोलिशन करपाक अजून कितले वर्स जाली? हो क्वेश्चन जो आसा सबज्युडिस आसा. लक्षांत ताचो आमी इंटरव्हेन्शन करूंक शकता. सरकार निर्णय कोर्ट निर्णय घेतला त्या पद्दतीन